भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळीची भेटवणी येजेजूच्या दैवीक काळजा. आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पदकांच्या फारीकपणा पासत आनी आलतारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्या पासत भगवंत अवंकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपस्तलदीच्या इराद्या पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोवपवित्र काळजा, येजेजूच्या देव काळजा, तुजे राज येवं आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बोऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरतां. सोमया जेजू, तुज्या भोवपवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भगेवन पाप सेबाक जातूं ताका उजवाड गठाय आनी बुजवन. म्हज्या देवा, म्हज्या साहेबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां, हांव तुका अर्घां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानतां, कित्याक तुवें म्हाका रोसलोय म्हूण, निस्क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यान सांबळ्ळोय म्हूण, जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी साहेबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां, म्हजी चिन्नां, म्हजे शब्द, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी कोरण्यो तुका समर्पितां. तुज्या वडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मोर्नाच्या पुण्या बसत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां, म्हज्या पातक्याची काकुळत कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी साहेबा तुजी कृपा, आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्या तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक म्हज्या पातक्याची काकुळत कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. भवार्थचे विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण, बाप पूत आनी पवित्रत्मो म्हूण हांव तीर्थ म्हणटा. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटा. हीं सतां आनी कॅथोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटा आनी उसारतां. कित्याक तूं सासनीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कुर्पेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिनये उपरांत सासनीक सुख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तूंप्रास चड हांव तुजो मग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मग करतां. कित्याक तूं वर्थ, अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियेवं आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी तीं कांटाळतां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली, पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंप्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो। देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता। आमेन। सत्मंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्रत्म्यावरवीं गर्भे संभवलो, अंकवार मरिये तावन जल्मलो, पॉन्स पिलाता काल ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान चलो, सर्गाक सडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो। सत्मंता पवित्रत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोक्साने कुडीचें जिवानपण सस्नाचें जिवीत। आमेन। समयेच्या बुडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी नमाण मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। आबले समयाची साखर तुज्या सोबता प्रमाणे म्हजे तयी जावं। नमाण मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमाण मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। भगवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर। प्रार्थुया। ये सोमिया, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापोन घेतिल्ले आम्ही जाणा जाल्या, ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आम्ही मागता, त्यास क्रिस्ता आमच्या समया मरिफात। आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वता। आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वता। आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या जशी आधी तशी आता आणि सदा सर्वता। आमेन। देवा गेल्या बडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन, मुजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय। आमेन। सस्नासो विशेव दी तांकां ये सोमिया आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान तांचे अत्मे विशेव घेवन दीत। आमेन। या जका आनी देव आपोवण्या पासून मागणे ये जिजू राख सांबाळ आनी भगवंत कर तुज्या या जकांक, सांबाळ तांकां भुरग्यां पासून तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते, सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासून तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा। दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतेल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते, देखून राख तांकां। मोरतेल्यान तांच्या निमाणे घडये भवार्थ असो आनी बरवश असो, दैवीक उजवाड तांचे मरिफात येजे देखून राख तांकां।
संसारार तुझ्या पोवी सभेचे मस्तक जाऊन असच्या आमच्या भगवंत बापाक सांभाळ आणि बुजय. आमच्या गोवळी बापाक तू राख आणि सांभाळ. दिय आमकां कृपा आम्ही भवार्थेच्या स्पिरितान आणि खालतेपणान आमच्या आत्मीक गोवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हणून लेखोंक आणि कुशेन तांचे शिकवण आयकूंक. ये जेजू, दिय आमकां उर्बेस्त याजक. तुझ्या पोवी सभेन याजक आणि धर्मीक जाऊन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याक पुणी तूं फावो कर. ये जेजू, आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. दीस पोरते कामाक वेच्या आदी मागणें. सर्गींच्या बापा, आकाशाचेर आणि पृथ्वे वयर असो सोर वस्तू तुझ्या हातांच्या कामाची महिमा वर्णितात. हो सगळो संसार तुवें रचलोय, मनशाक ताचेर अधिकार दिलोय आनी आमच्या कामा मुखांतर तुजें रचनेचें काम मुखार सून व्हरताय. जेजून ह्या संवसारांत सुतऱ्याचें काम कर, कामाचें महत्व आमकां दाखोवन दिलां. जेजूचे शिस्त मास्तली पाकचे आनी इतर कामां कर आपणाचें पोट भरतले. म्हाकाय तुवें म्हज्या कुटुंबाच्या पोशणा खातीर एक फावो तें काम दिलां. त्या खातीर हांव तुका कळसां तावन अर्गां पटयतां. ह्या कामा वरवीं म्हज्या कुटुंबाचो फुडार बरो जावं दी आनी आदाय वृद्धी जावं दी. कितेंय आळसाय वा भ्रश्टाचारा किडें दिनासतना म्हजें काम प्रामाणीकपणान आनी सुडसुडायेन करूंक म्हाका उर्बेवन कर. म्हजें काम करूंक जाय जाल्ली कुडयत्म्याची भलायकी लाभय. हांव काम करतना सर वापायांतलें म्हाका राखून व्हर. म्हजें काम सेवेच्या मोगाच्या आनी नितीच्या मनोभावान भरूं दी. अशें म्हज्या कामा मुखांतर हांव तुजो पाटलावदार म्हूण संवसाराक कळी जावं दी. ह्या संवसारांत तुवें म्हाका दिल्लें काम सोंपतच एक दीस तुजे सरशीन येवंक पावूंक आनी जय तसो मुकोट आपणावंक म्हाका फावो कर. सांजूजे बापा, सर कामेल्यांच्या पात्रोण सांगता आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक आमकां कुमो कर. आमेन. तुझे सरशी काशेता ए देवा मोगाळा तारुका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशी काशेता संसार तुवे रोसलोय सुंदर तो केलोय रावळे सारखे नेटोन मनशाक राय केलोय ओडली तुका सदा फावू हे रचणारा ए देवा मोगाळा तारुका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशी काशेता ए देवा मोगाळा सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशी काशेता. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मुरी आशीर्वाद देव आमका भगवंत सजे करुवें निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.